The murder case of 24-year-old Shravan Devidas Barve from Ambede, Satari, Goa, has taken a grim turn with the arrest of his father, Devidas Barve, and brother, Uday Barve. These arrests follow the earlier detention of Vasudev Ozarekar, who, during police interrogation, disclosed the involvement of Shravan's family members in the crime. Shravan Barve, 24, was found dead near the Hanuman temple in Ambede, Nagargaon. The post-mortem report confirmed death due to violent asphyxia caused by manual compression of the neck with blunt force. दिवस कितें काडला तुका तुजो हात हा मर्डर केसीन मर्डर केसीन हात आहा तुज्या चेड्याचो मर्डर केसीन हात आहा तूं कितें काडला तर कित्याक तशें करूं म्हाज्या चेड्या खातीर वयल्यान तुजें नांव घेतलां मरे वाडोवपाचो प्रयत्न केलो बरें हेंकाय सांगता हांव अरे रावा रे पळोवया कितें आहा म्हाजो चेडो म्हाका नाका जावंक ना म्हाका चेडो जाय मागीर एकूच तुजें नांव कित्याक सांगलां हांव कितें सांगू हांव थंय वचोंक सुद्दां ना चेड्याक वचून सकाळी हांवें उकडून काडला भायर कारण हांव तिकडे कितें वयतलो रातचो ओगीच आतां कोण काय नांवां सांगतले ते हांव काय सांगूंक शकना आतां कितें पूण म्हाज्या चेड्या खातीर हांवें जें कितें करता पळय आतां तुमचे कितें झगडी बी जाल्ली पुलीस कंप्लेंट कितें आयच्या पयलीं तुमची ना रे बाबा ती 1.5 वर्सां पयलीं बेश्टी पुताची आनी बापायची आसतात न्हू कितें ना कितें बारीक पण अशें मोठे हेजे न्हू क्रिमिनल ताव असले काय न्हू सादे आमचे घरगुती मागीर तेज्या उपरांत तो हांगा रावता त्या दीस तो कित्याक रावपाक गेलो रावपाक म्हणजे तो घरान दिल्ली कितें ना कितें वचून वाद घालता डेली मागीर भांडण जाता झगडी जाता थंय होणा म्हणून ताका आमी हांगा दवरलो पुलिसाक सांगूंक लागले होणाच्या हांगा दवर ताका हांगा घर आहा तुजें न्हू हांगा रावतालो आनी पयर जें कितें पळय प्रकरण जालें तुका आतां पुलिसान मारला बीन मारला तुका कोणें मारला आमचे ऑब्जर्व जातलें कितें अशें अशें करून तशें तशें करून ताका कोण मेळना आमकां धरले आमी आसलेले